JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. म्हजे घर योजना जी आमच्या गोंयांत आमच्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरांनी चीफ मिनिस्टरान जी हाडिल्ली ताजेर आमच्या लोकांचो स्टेटस घेवपाक स्पेशली खास करून 20 पॉयंट क्रमांक कोमुनिदाद आनी आमचे इल्ले गव्हर्मेंट लँड्स आसात त्या संदर्भात विचारपाक आयिल्ले आशिल्ले. 20 पॉयंट केसीस एक्सपर्टायट जावच्यो तांकां कित्याक ते सारके बारीक लोक आनी ते इल्ल्यांचेर केसी चल्ल्या, इल्ल्यांक न्यायाक रावल्या, इल्ल्यांक रेग्युलरायज रावल्या. म्हणजे आमी विशय हो हांवेंच मुख्यमंत्री कडेन मांडिल्लो जातूंतल्यान हो 20 पॉयंटाचो कायदो काडपाक तांकां हेल्प जाल्लो. कित्याक मेन प्रश्न जाल्लो आमचो 20 पॉयंट क्रमांक एज फार एज सुकूर इज कन्सर्न. आमचे 2 पॉकेट्स आसा, एक संजय नगर साल्वादोर दिमून आनी एक आसा आमचो 20 पॉयंट सुकूर. त्या विशया बाबतींत तांणी कॅटेगरायज केले, बाकीचे केले आनी वी नीड टू नो कित्याक त्यो थोड्यो फायली हांगा आसा, थोड्यो फायली म्हापशा आसा. अवेरनेस आनी थोडे आमकां वाडोवचें पडटलें आमच्या लोकां भितर आनी खूब जाणांचे प्रश्न जे येता ते एक फोरमान जाणीव करून तांकां एसिस्ट करचें पडटलें. आमच्या लोकांक तांकां कशें करून दिवपाक जाय आनी वॉट इज द रोड मॅप टू एसिस्ट देम ताच्या खातीर त्या संदर्भात आमी आयिल्ले. कित्याक शेवटी हे विशय जितले आसात जे आमचे म्हजें घर ही येवजण आयिल्ल्यान खुबश्या लोकांक थकाय जी आशिल्ली म्हणजे तांकां देव गॉट अ रिलीफ आनी ती रिलीफ समज आसा जाल्यार इट इज ओन्ली आफ्टर दे गेट डेट लास्ट सनद. 20 पॉयंट क्रमांकान एक सायडीक पणजे इज गिवींग लँड तुजी सनद दिता त्या लँडा खातीर आनी परत त्या स्ट्रक्चरा खातीर रोका अंडर वचचें पडटा. सो तो मातसो कायदो असो आसा की सर्वसामान्य मनशाक ताका आमी हँड होल्डिंग करून सारको लास्ट पर्यंत करून दिवचें पडटा. सो ती वाट फाल चाल फुडें घेवपाची. बार्देसच्या मामलतदाराचो रोल कितें, आमचो हांगाचो रोल कितें, आमी एज पंचायत ऑर सिटीजन्स ऑर MLA हाव वी कॅन बी अ पार्ट टू एसिस्ट आवर पीपल टू गेट जस्टीस फॉर वॉट दे आर वेटिंग फॉर. सो आयचो बेजिकली मिटींग आशिल्ली टू एन्श्युअर दॅट परवरीचें आमी स्पीड अप करप, म्हजें घर योजना तांच्या घराघरांनी पावप, ज्या घरांनी रावल्या आनी त्या घरान पावता आसतना तांकां खंय समज त्रास जाता जाल्यार ताजेर एक अवेरनेस प्रोग्राम रोखडो तयार करप, तांचे विशय समजून घेवप आनी ताजेर तोडगो काडप. ताजे खातीर आयची ही विजीट आशिल्ली. दुसरी आमची इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर मुख्यमंत्र्यान मिटींग घेतिल्ली. आमकां ती एक्सपर्टायट करपाक थंयचो आमदार बाब जी तारोलकार तशेंच मुख्यमंत्री लास्ट वीक जेन्ना मिटींग घेतल्या आमच्या डिपार्टमेंटा बरोबर तेन्ना एक आशिल्लें की वी निडेड टू गेट द रोड वीच इज फ्रॉम द हायवे टू ए म्हणजे नवे बरे ट्रेलर येतले, गाडयो येतल्यो जर तांची रहदारी गांवांतल्यान न्हय भायल्या भायर जावची. हे रोड एक्विजिशन जे आसा तो प्रोसेस डेप्युटी कलेक्टर कडेन आसा, ताजो जो आनी एडिशनल कलेक्टर कडेन आसा आनी कलेक्टरा कडेन आसा. सो ताजो अपडेट घेवन थोडे कितें इश्यूज आसा ते मुख्यमंत्र्यान तरी डायरेक्शन दिल्लें पूण गेली ना फायल फुडें. ताच्या खातीर ते विशय घेवन आयिल्ले ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन आय थिंक वील सून सॉर्ट आउट दॅट इश्यू. एक आशिल्लो खंयचो कलेक्टराचे एप्रिहेन्शन्स पळयले जाल्यार तो कायद्यानुसार एक वाटेन पळयता पूण मेन रोल आसा PWDचो आनी PWD करतले जाल्यार आमकां ताका लँड हँड ओवर करचें पडटलें. सो तो प्रोसेस एक्सपर्टायट करपाक जाय. तातूंत त्रुटी कितें काडच्यो पडटा कायद्यानुसार त्यो आमकां एक्सपर्टायट करच्यो पडटल्यो. ना जाल्यार PWD कॅनॉट स्टार्ट वर्क अनलेस वी हँड ओवर द लँड हँड करतले ओवर करतले जाल्यार आमी एज IT डिपार्टमेंट 2023 डेपोजीट करून दवरिल्ले पयशे विथ EDC सो दॅट एक्विजिशन कोणाचें आसा सेटल करचें म्हणून. खुबशे जाण रावले सेटल जावचें म्हणून ज्यांनी लँड एक्विजिशन आशिल्लें आनी आमकां जाय तो रस्तो जाल्लो जितूय लागला मुख्यमंत्र्याकूय जाय आनी दीस वील आतां EMC इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टरान चडशे कंपनीज ज्यो आतां येतात तांची एकदां वयर उबारणी जाली आनी प्रोडक्शन आनी बाकीचें जालें जेन्ना ट्रक बाकीचे येतले तांकां सेपरेट कॉरिडॉर मेळटलो which will go a long way in diverting traffic not only to this electronic manufacturing cluster but with a bigger plan they can also connect it to the further industrial estate. So भायल्यावर एक कॉरिडॉर मेळटलो कनेक्टिंग द नॅशनल हायवे ताच्या खातीर ही दुसरो विशय आशिल्लो. सर तुमकां कलेक्टरान कितें सांगलें रिगार्डींग म्हाजे करते. कलेक्टर इज पॉझिटिव्ह. ही इज ऑल्सो यंग फेलो हू वॉन्ट्स टू डू समथींग अँड डू इट बट कायद्यान रावन तांकां हेल्प करप आनी थोडी आमच्या लोकांक प्रायोरिटी मेळप ते विशय सॉर्ट आउट करपाक. ह्या 20 पॉयंट मरे मातशें एक केस वेगळी आसा. एक ल्हानशें घर ताजें एन्क्रोचमेंट जाल्लें आसता ते उरिल्ल्या घरान तो बांदता तेन्ना ground+1 ground+2 वता. थंय ground+1 2+ गेलो जाल्यार तुवें कितें FAR कॅल्क्युलेट करतलो काय ground+1 स्ट्रक्चर ground+2 स्ट्रक्चर घेतलो. अशे थोडे कायद्याच्या भायर जे विशय आसात ताजेर सोल्युशन काडचें पडटलें. सो एक म्हणल्यार कलेक्टर हांगा फायली मागयता फक्त सनद दिवपाक
आनी स्ट्रक्चर रेग्युलरायझेशन जातलें अंडर ओका रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर्स. सो दोनी कायदे समज करतले जाल्यार ते आमचे बारीक लोक कोण घरान वता कोणाचे आनी ही नवी पिढी कामाक वता तांचे जीण सुदारतले जाल्यार तांकां पयलें रावता ते घराचे तांकां पयलें सेक्युरिटी दिवची पडटली आनी ती सेक्युरिटी दिवपाक जाय जाल्यार आमी तांकां थोडें एसिस्ट करचें पडटलें. आमची जी टीम आसा पंच मेंबर ZP सरपंच ते आपलें काम करता पूण थोडो कायद्यान बसता आनी तेन्ना आमकां ताका मातसो फुडें व्हरचें पडटा. थंय कलेक्टराचें मातशें स्पीडअप जाय पडटलें म्हणून आमी हांगाच आयिल्ले आसता. कलेक्टर पॉझिटिव्ह आसा न्ही? Collector is very positive. We need to work together to give that particular answer to our people. Collector positive asa, department positive asa, yojana bari asa. All we need to do is complete the whole process and ensure that the beneficiaries get justice. The voice for Goy.